आतां आमचें अधिवेशन चालू जालें कालच्यान आमचे एसेंब्लीचे हे जालें जाल्यार आमचे गोंयचे माननीय गव्हर्नर एसेंब्लीन सगळ्यान पयलीं तांकां मान आसा उलोवपाक लागून ते उलयले आनी उलयले एका वरा वयर ते उलयले पण तांकां अशें खंयच दिसलें ना की ते 25 लोक पळय मेल्या जळून आमच्या गोंयांत दूख जालां कशें खरें म्हणून जाल्यार न्ही अशें गोंयांत 25 लोक मरप आनी ताका श्रद्धांजली दिवप ना मागीर ताका जाय तशी भाशणां आपल्याक जाय तशी करप मागीर दुसरी गजाल तुमी पळयलें की बाकीचे जे पॉयंट आसा ते काडटा स्कॅम येदो व्हडलो जालो नाल्यार सरकारान हें म्हाजें घर हाडलां तें मात्र बरी तोखणाय करपाक दिसली आमच्या गव्हर्नराक हांव माननीय गव्हर्नमेंटाक अशें विचारूंक सोदता बाबा म्हाजें घर म्हणून तूं जी तोखणाय करता बरी गजाल आसा कित्याक सरकार तुजोच न्हू म्हणटकूच तूं तोखणाय करतलो ना जाल्यार तुका त्या पयलींच्या गव्हर्नरा भशेन धांवडोवन बी घालीत जाल्या म्हणून तूं उलयलो आसतलो म्हाजें घर म्हणून तुवें सरकाराक पयलीं प्रश्न विचारूंक जाय आसलो तूं म्हाजें घर म्हणून खंयचें घर दिता गव्हर्मेंट क्वॉटर्स दिता गव्हर्मेंटाचे जागे दिता भाटकाराची जमीन दिता कोमलुदात लँड दिता चर्चीची जागो दिता का देवळाचो जागो दिता खंयचो जागो दिता म्हणून तुमी हें म्हाजें घर करता का म्हणून आनी तुमार नेटान तेंची तोखणाय करता कित्याक लागून खबर ना तुवें पयलीं तो हें पास करच्या पयलीं म्हाजें घर दिवपाक तांकां पास करच्या पयलीं तुमकां खबर आसा की लोकांचे कोर्टांनी केस कितली आहा गोंयांत मुणकाराची केशी आहा कोमलुदाचे नांवान घातलेली आसा देवळांनी घातलेली आसा सगळ्या वाटेन केशी घातलेली मामलेदारांतल्यान आनी डेप्युटी कलेक्टरा कडेन केशी आहा खबर ना हे सगळें तुमी पयलीं क्लियर करा म्हणून सांगूंक जाय आसलें जेत मारता 27 जिखोन येवपाक जाय म्हणून हें सरकार जेत मारता आनी तूं तांकां तेंको दिता गव्हर्नराचें काम आसा गव्हर्नरान तांकां वयर सकयल करूंक जाय हें तुमी कित्याक केलां तें तुमी कित्याक केलां विचारूंक जाय म्हाजें घर म्हणून व्हडली स्तुती जाता पूण खंयसून दितलो लोकूय पिशे पशे आजुनूय फॉर्मां घेयत आसा कपलार हात मारपाचें जर जायना नांवाचेंच नाका कोण दिवंक सोदता काय तुमी म्हाका सांगा आतां आमी पळयल्या कोणें इल्लीगल कन्स्ट्रक्शन केलां पळय तेच लोक दिवंक सोदता आतां ह्या दिसांनी ह्या म्हाज्या घराक लागून लोकांनी एक रूम आसलेलो तो आतां 3 रूम केलो 3 रूम आसलेले तेंच्यांनी आनीक वयर गेले म्हणजे इल्लीगल कन्स्ट्रक्शन जें आसा तें जायत रावता कित्याक सरकार दिवपाचो आहा न्हू म्हाजें घर सरकार दिवपाचें आहा आमी इतले दीस घरान रावले ते बेकार तसो कितें कायदो काडिना कितें म्हणून की तुमी ज्या घरान रावता ते तुमी टॅक्स बिक्स भरतले जाल्यार तुमकां इल्लीगल म्हणून कोणी म्हणूंक जायना अशें म्हणून जायना तुमकां आमी म्हाजें घर दिता तुमच्या नांवार हें करून दिता तुमी कोण म्हाका तूं सांग भाटकाराची जमीन तुमी दिवपाक तुमी कोण मागीर देवळाची जमीन तुमी दिवपाक कोण चर्चीची जमीन तुमी दिवपाक कोण म्हणजे दादागिरी करून ताका दिवंक जाय ताका करूंक जाय अशें करून का बाकीचें तुमकां कळोंक ना तुमची गव्हर्मेंट लँड खंय आसा ती कळपाक जाय म्हणून हें नाटक केलां कित्याक तुजें सरकार पळय आहा तें कशें आसा खबर माफिया जाल्या जाग्याचे माफिया म्हणजे प्लॉट करून विकपाचे जागो कोणाक दिवपाचे हे सगळे माफिया जाल्या सरकार आनी हेकाच लागून खंय तरी येदो जागो मेळटा काय म्हणून पळयता आनी तो आडप करपाक जाय आनी कसो तरी पूण लोकांक कडसून कशें डायरेक्ट काडून घेतले मागीर तेंच्यांनी फायल जर दिली म्हाजें घर हांव इल्लीगल आसा म्हणून जर तुमकां दाखयलें मागीर तूं म्हणटा तुजें इल्लीगल घर मुगो तेणें कंप्लेन केल्या तुका आतां हें सगळें मुगो तुका तुजें आतां घर मोडचें पडटलें अशें करून तुमी मोडटले हें लोकांक कळना लोक जाल्यार पिशे तुमच्या वांगडा तुमी लोकांक पिशान करता तो आमचो एक गव्हर्नर आसलेलो तो आनी गव्हर्नर कितें करतालो दिल्ली गोवा सदनान गेलो न्हू आपल्या सगळ्या फॅमिलीक थंय जेवणाक हाडटाले आनी बरी बरी वरात कितें सामकें वेगवेगळे पक्वाने करून ते आपल्या सोयऱ्या दायऱ्यांक व्हरून खावयतालो तुकाय बी तशेंच मेळटलें एकूच गव्हर्नर आमकां येयल्लो फाटल्या दिसांनी तो व्हडलो आतां देवागेर पावलो की सत्य तेणें भायर हाडलें
सत्य तेणें भायर हाडलें. तूं सत्य भायर हाडचो ना. कित्याक तुजी पोटली भाजूंक जाय, तुज्याय दादीचो बटवो मेळोंक जाय. तुवें त्या गव्हर्नराची दशा पळयल्या, जाका लागून तूं क्वेश्चन करिना. तूं अजिबात क्वेश्चन करिना. 25 लोक जुळून मेले. एका शब्दान एक पेपर स्टेटमेंट ना, एक प्रेस आफोवन रोखडे नाजाल्यार वचून थंय पळयतलो कितें करतलो हें बी ना. ते लोक कितें चणे आसलेले ते जळोन गेले हें पळोवपाचें हें ना. खंय तरी दबाव आसल्या कारणान असो आमचे गव्हर्नर, माननीय गव्हर्नर आमचे वागता काय कितें असोय दुबाव मारता लोकांक. आनी आतां करतले कितें आसा, आलिया भोगावे असावे सादर. लोक पयलीं पिशे धांवता घर माझें म्हणून आनी इलिगल कन्स्ट्रक्शन वाडत आसा. आनी मागीर एक दीस अशी नोटीस येतली, करून उडयतले आनी हे आपले पोळी भाजून घेतले. त्या जाग्यार आतां पळयना खंय म्हणटा हो जागो गव्हर्मेंटाचो, हांगासर गव्हर्मेंट आतां हें हाडटा कितें टाकी बांदता उदकाची, हांगा गव्हर्मेंट आतां आनी कितें बांदता, हांगा ती सिवरेजाचे पायपलायन हाडटा. अशें हो गव्हर्मेंटाचो झगडो. अशें करून बी पळयना कितें खंय गव्हर्मेंट हें करतलो आनी तें करतलो म्हणून हेंच तें सावध जाया. आनी दुसऱ्यांकूय बी हांव आमचे माननीय गव्हर्नरा कडेन विनंती करता, बाबा हेंचेर मातशी बडी मारूंक शीक. हेंचेर बडी मारूंक शीक. हेंची अंधाधुंदी पळय चल्ल्या, हेंची मस्ती पळय चल्ल्या, हे राजकारण चल्ल्या हेंचें. तुजें काम आसा हेंचेर बडी मारपाची आनी हांकां शिस्त करपाची. जें करूंक जाय तेंच करूंक दी हांकां. भलतेंच कितें करून गोंयची आमच्या वाट लायनाका. हो न्यूट्रल बॉडी, तेणें खरें जाल्यार सरकाराची स्तुती करता ती बरी गजाल आसा, पण तेतून खंय रॉंग केला, कितें रायट केला तें खरें पळोवपाची गरज आसा. म्हाका खबर आसा न्ही, एका वेळार सरकाराक नोटीस धाडून तुज्या सरकाराचें बहुमत दाखय असले विशय सरकाराक, आनी फुडें सरकार जर बरें कितें करिना जाल्यार ताका उडोवपाचें बी हें तांकां आसा. आतां आमचो गव्हर्नर आसा तो ह्या सरकार जेन्नाच्यान येयलें सगळे गव्हर्नर येतात ते हांकां जाय तशे पोपटूच आसतात. एकूच येयल्लो तोय बाबडो वयर गेलो. कितें आहा फुडें कशें जावप कितें जावप लोकांनी पळोवपाचें. आमची विनंती आहा आमच्या गव्हर्नराक की नाका जाल्ले ते लोक करता तेंचेर मातशी बडी मारपाची आनी शिस्त हाडपाची ह्या सरकाराक हें दाखोवन दिवपाचें.